एकडे आंब्याची ल्हानशी सोंसी आसली आनी ताचेर भरून आंबे आसले आनी पळयता ताच्या एका पांट्याक भायर दिसचे बरी एक पोरणी वान आनी एक कुंटो ते बांदला. मागीर हांवें भितर वचत विचारलें, त्या आंब्यार मस्तू आंब्याच्या रुखार मस्तू आंबे जाल्यात आनी ताच्या सांगाता थंयसर एक पोरणी वान पिंजली वान आनी एक पोरनो कुंटो येवंक कळटा, कित्याक गी म्हण विचारलें. ती आंबे मस्त जाल्यात फादर, बरे जाल्यात, पूण लोक सांगतात आनी तांणी सांगल्यार रूख वयले आंबे जडतात आनी तांची जीब लागता या तांची दिश्ट लागता म्हणाली त्या घरची स्त्री. मनशाच्या उतराक इतलें भियोचो मनीस तर देवाच्या उतराक कितलें भिये जाय. मोग्याच्या भाऊ भयणीनो, देवाच्या उतरा विशांत सबार फावटी आमी आयकलां आनी देवाचें उतर सद्दां आमी आयकता. भोवशा आमच्या घरांनी तेरसाच्या वेळार तेरसाच्या आखरेक वांजेलांतलें एक वाचप काडन तें वाचचें आमची एक संवय. सडताव घरांनी, थोड्या घरांनी आमरी ना, तेरसी ना, वाचापी ना, ते दुसरे तांचे विशांत आमी उलयना. पूण सडताव जाणां आमी आमरी तेर्स म्हणून जातस देवाचें उतर आमी वाचताव आनी एक ल्हानसो बूक आसा तांतलें रिफ्लेक्शन्स या नियाळ तांतलो आमी वाचताव. ते दाळ आमकां कितें जाता, आयचें वाचप कितें म्हणलें त्या विशयांत इल्लोसो अर्थ जाता. ना तर जालें आमकां सबार फावटी देवाचें अर्थ, देवाचो शब्द अर्थ काण घेवंक कश्ट जाता. कित्याक आमकां तितलें सलिसायेचें न्हय, कित्याक आमकां संवय ना. आमकां पवित्र पुस्तक सगळो आयिल्लोच 2000 इस्वेंत आनी त्या वेळार ताच्या उपरांत मात्र आमकां पोरनो सल्लो आनी नवो सल्लो हे सगळे बूक कोंकणींत वाचूंक मेळिल्ले. तेदो मुसर आमकां थोडे मात्र नवो सल्लो आसलो आनी थोड्यांच पोरण्या सल्ल्याच्यो थोड्यो काणयो मात्र आमकां वाचूंक मेळटाल्यो. पूण आतां आमकां निजाकी आमी बाकी, कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर सगळें आसलो बायबल आमकां कोंकणींत तर्जुमो जाला आनी आमकां वाचूंक तो मेळटा. आज देवाच्या उतराच्या त्या बोळा विशांत सक्ते विशांत आमी आयकलें पयल्या वाचपान प्रत्येक जावन. आनी कितें आमकां तें सांगता, जशें मळबारतावन दो आनी पावस सकला देंवता, धर्ण भिजयता आनी वमतेल्यांक भी दिता आनी खातेल्यांक खाण दिता, तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें हर एक उतर ताचो फळ काडिनासतना फाटीं येयशें ना. अर्थ काण घेया, जशें पावस आनी दो वयर तावन पडटा, धर्ण भिजयता आनी वमतेल्याक बी आनी खातेल्याक खाण मेळशें करता, तशें म्हज्या तोंडांतलें देंवता, म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें हर एक उतर ताचो फळ काडिनासतना तें फाटीं येयशें ना. देवाचें उतर तितलें फळादीक तितलें बळादीक जावन आसा. थोड्या तेंपा आदीं हांव खंय गरबेटेक गेल्ले वेळार हांगा गरबेटेक हांव वचूंक उत्तना गरबेटेक गेल्ल्या वेळार एकडे आंब्याची ल्हानशी सोंसी आसली आनी ताचेर भरून आंबे आसले आनी पळयता ताच्या एका पांट्याक भायर दिसचे बरी एक पोरणी वान आनी एक कुंटो ते बांदला. मागीर हांवें भितर वचत विचारलें, त्या आंब्यार मस्तू आंब्याच्या रुखार मस्तू आंबे जाल्यात आनी ताच्या सांगाता थंयसर एक पोरणी वान पिंजली वान आनी एक पोरनो कुंटो येवंक कळटा, कित्याक गी म्हण विचारलें.
ते आंबे मस्त जाल्यात फादर, बरे जाल्यात, पूण लोक सांगतात आनी तांणी सांगल्यार रूख वयले आंबे जडतात आनी तांची जीब लागता या तांची दिश्ट लागता म्हणाली त्या घरची स्त्री. मनशाच्या उतराक इतलें भियोचो मनीस तर देवाच्या उतराक कितलें भियो जाय. मनशाच्या उतराक तितलो फळ आसा गी, तितलें बोळ आसा गी, म्हाका गोत्तू ना. पूण खंडीत जावन आमकां भें आसा. मनशान कोणें कितें सांगल्यार त्या रुखार फळ जायत गी ना गी, जाल्लें फळी जडोवंक पुरो म्हणलें एक तांच्या मोतींत येवंक पुरो. ते मनशाच्या जिबेन न्हय, खंडीत जावन न्हय. ताका कितें पिडा आयल्या आंब्याक आनी तशें ते जडोवन पडल्यात जावं पुरो. ह्या आंब्याच्या रुखार फळ हर एका वर्सा हेजें म्हणना, सडता वचोन हर एक फळ वस्तू 2 वर्सां केवपटी चड मेळटा आनी 2 वर्सां केवपटी उणी मेळटा त्या रुखार. तशेंय जावन आसा. देखून मनशाच्या जिबे विशांत, मनशाच्या उतरा विशांत आमी तितलें एक खंत करता जाल्यार भियेता जाल्यार देवाच्या उतरा विशांत आमकां कांय भेना. वैगिनी पळया, देव कितें सांगत म्हाका आनी देवान सांगल्यार ताणें सांगलें बरी जातलें, ताचो फळ देवाक मेळनासतना वचोचो ना म्हणलें आमच्या मोतींत केदींच वचोंक ना. बगार एका मनशान जर तर उलयलो जाल्यार म्हज्या आंब्याच्या रुखा विशांत या म्हज्या दुसऱ्या खंयच्याय एका हाचे विशांत उलयलो जाल्यार ताचे दोळे ताका लागतले या ताची जीब ताका लागतली म्हणलें बे आमकां हर एकल्याक आसा. आज देवाच्या उतरा विशांत थोड्यो संगती आमी पळोवचें या वाचचें या नियाळचें एक प्रयत्न आमी करया. देवाचें उतर कितें जावन आसा तें आमी आयच्या दिसा पळोवया. देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता 4थ्या अध्यायांत देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें, पाजिल्ले 2 दारीचे तालवारी बरी चड खात्रूंक शकता तसलें, प्राण आनी आत्म, संद आनी संदांचो सार सयत मेकळें करता पर्यंत विदूंक ताका सकत आसा. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतनां तें पारखीता. कितलें बळादीक पळया देवाचें उतर. जिवे आनी क्रियात्मक, पाजिल्ले 2 दारीचे तालवारी प्रास चड खात्रूंक शकता तसलें, प्राण आनी आत्म, संद आनी हाडांचो सार सयत मेकळें करता तसलें आनी सक्कड विदूंक सकता तसलें जावन आसा. आनी सकता आनी मनशाच्या खाडल्यांतले अत्रेक आनी चिंतनां पारखीयत तसलें जावन आसा देवाचें उतर. आनी त्या देवाच्या उतरा विशांत आमकां कांय भेना. तें देवाचें उतर ह्या कानान आयकून ह्या कानान आमी सोडता. या आमी वाचता जाल्यार मोतींत आमी दवरून काणयना आनी त्या खातीर आमी फळ दिना. जेजून आज सांगली वपार आनी वोंपूंक गेलो आनी थोडे बी मार्गा देगेर पडले आनी ते सुकण्यांनी येवन तें केलें आनी थोडे ते खडपी सुवातेर पडले, थंयसर ताका माती मेळोवंक ना आनी बेगीनच किरलले आनी करपोवन गेले. आनी थोडे खांट्या झाडां मदें पडले आनी थंयसर खांट्यांनी ताका चिरडून मारले आनी थोडे बऱ्या धरणेर पडले, ताणें फळ दिलो. थोड्यांनी 30 वांट्यांनी, थोड्यांनी 60 वांट्यांनी, थोड्यांनी 100 वांट्यांनी. ती जेजूची उतरायच्या दिसा आमकां. तर तें देवाचें उतर तितलें फळादीक जावन आसल्यार तें वाचूंक आमकां कित्याक आसक्त ना. तें देवाचें उतर आयकूंक आमकां कित्याक तितली आसक्त, कितली इंट्रस्ट म्हणटा आमी ना. शर्माव 10 मिनटांच्या चड जालो जाल्यार पाद्र्या कालें उलयलो एक कितलें लांबायक उलोवन तूं गेलो म्हण. आमचे मीस एका वरान जाय
आमचो शर्मा हांव 10 मिनटांनी सांपय जाय. हांव बिदर आसतना एक 2 फिरगजांनी आसलो आनी त्या फिरगजांनी भुरगीं आसलीं. तांकां बायबल इगर्जेक हाडचें आयचें. जर तर तांचे कडेन बायबल ना जाल्यार इगर्जेन ती हांवें हाडून सुमार एक 50 बायबल दवरले, सगळे बायबल कन्नडान. आनी ती पयलीं आयिल्लीं भुरगीं बायबल काण्यान बसतालीं. आनी हांवें वांजेलचो अर्थ सांगता आसतना या शर्माव सांगता आसतना तांकां बायबलांतलीं कोटेशन्स हांव दितालो. आज पळय तुमकां हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप हांवें वाचून सांगलें तशें. पूण ते दाळा भुरगीं उक्तें करतालीं बायबल, उक्तें करून फायंड आवट करतालीं थिंग्स आनी तें वाचप हांवें परत हेवटेन तांचे कडेन वाचून सांगलें जाल्यार वाचतालीं. आनी त्या 2 फिरगजांचीं भुरगीं इतलीं हुशार आसलीं सगळ्या देसेजींत. त्याच 2 फिरगजांनी फर्स्ट सेकंड हेज हर एक पोटी बायबल क्विज केल्ले तेदा. कित्याक तांकां तें एक पंचांग मेळिल्लें तांच्या देवाच्या शब्दाक. आनी म्हाका तें सांगूंक सुलभ जातालें कित्याक थंयसर शर्मा सादारण एक अर्दें वर चलता. आनी तांकां कांय ताचे थंय निरास बगनातली या बेजाराय बगनातली. तांकां इंट्रस्ट मागिरी आनी आतां जाल्यार बिदर गेल्ले तेजो म्हाका थोडे जाण तांतले एक 2 जाण इंजिनियर जाल्यात, एक 2 डाक्टरां जाल्यात, एक 2 थंयसर वकिलां जाल्यात, मागीर नर्सां जाल्लीं सुमार आसात. तांणी अप्रूव केल्ले तेजो मेळ्ळीं जाल्यार म्हणचेलें फादर बायबल ओंदून आमगे मरते ಹೋಗಿದೆ ಈಗ ಯಾರು ಆ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಕಲಿಸುವುದಿಲ್ಲ फादर. तें तांचे भोगणां तांच्या काळजाची. आनी ती जर तर हांगा आयल्या उपरांत हांव चिंतिना बायबलांतले हांवें कोटेशन्स 1 या 2 दिल्यान, चड्ड म्हळ्यार 1 या 2 दिल्यान, नातल्यार हांव दिवंक वचना. कित्याक म्हळ्यार 10 मिनटांनी आमचो शर्माव मुगजा जाय. आनी शर्माव मुगदचे जाल्यार हांवें बायबल कोट करचें उणें करी जाय. आनी उरले संगती आमकां सांगूंक तातूंत मस्त आसात देवाच्या उतरा विशांत ताचें विवरण दिवंक. आनी तें विवरण दिवन जाताना 10 मिनटांय जालीं, 12 मिनटांय जालीं, थोडे फावटी 15 मिनटां जाल्लीं आसा. जर तर म्हाका वेळ दिलो जाल्यार तुमकां सगळ्यांक बायबलांत परिणत करचें काम हांव करीन म्हणलो बरोसो म्हजेरच म्हाका आसा. कित्याक जर तर त्या भुरग्यांक तशें त्या परिगतेक हाडलें जाल्यार तुमकांय खंडीत जावन साद आसा. पूण आमकां देवाचें उतर आयकोंक जाय गी नाका गे, या ते वेळ जाता गे, या उतरण वेता गे वेळ, ताचे विशांत म्हाका इल्लेशी खंत. आनी तशेंच तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत आज सांव पावल आमकां हे परी सांगता. तुज्या तिमोथीक सांगता, तुज्या भुरगेपणांतावन पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडल्याय. जेजू क्रिस्त थंय दवरल्या भावार्था मरीपात तुका तारण दिवंक शकता तसलें जाणवायेचें भांडार तें हें जावन आसा. जाणवायेचें भांडार खाली पुस्तक काणयेचो पुस्तक न्ही, भांडार जावन आसा एक देवाच्या जाणवायेचें भांडार. आनी देवाच्या प्रेरणाकार बरयल्लें, देवाच्या प्रेरणाकाल, मनशाच्या प्रेरणाकाल मनशान चिंतून काणयो बरयल्ल्यो न्हय, देवाच्या प्रेरणाकार बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक आनी तशेंच चूक केल्ल्यांक भेश्टावंक वा चुकी तिदवंक आनी बरे जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. हे परी देवाचो भक्त पुर्तो प्रवीण जावन सर्व कार्यांक बरो तसो तो जाता. कित्या खातीर तें उपकारता आमकां सांगलां. देवाच्या प्रेरणाकार बरयलें हें पुस्तक शिकोवन दिवंक, एकामेकाक शिकोवंक आनी चूक केल्ल्यांक भेश्टावंक. देवाचें उतर अशें सांगता म्हण तुमकां सांगूंक आनी सांगलें जाल्यार तें बेश्टावणें, खाली बेश्टावणें न्ही, देवाच्या उतराचें बेश्टावणें तें जावन आसा. आनी चुकी तिदवंक आनी बरी जिणेची तरबेती दिवंक तें उपकारता. तर आमकां बायबलाची समजणी बहुत चुनी 1% म्हळ्यार हांवें उणेंच कोण ना म्हण बगता. आमच्या अन्य क्रिस्तवांक मेथडिस्ट जावं पुरो, मिशनाची म्हणटा आमी तांची जावं पुरो, CSI जावं पुरो,
तांकां बायबलाचे विशयांत मस्त जानवाय आसा, मस्त थिंग शिकल्यांत. पूण आमकां बायबल शिकोवंक नाका, बायबल शिकोवंक आमकां नाका, दोतोन आयकोवंक आमकां नाका, दोतोन एक भुरग्यांक धाडूंक आमकां नाका, दोतोनेन आमकां इंट्रस्टूय ना. आनी तशें आसतना आमी खंयतान देवाचें उतर शिकचें, देवाचें उतर शिकचें. आयताराचो एक दीस भुरगीं न्ही 2 दी म्हणचें आमी. तांकां दोतोन एक धाडूंक या आतां खड्डायची केल्ले वरी दोतोन एक आसा. पूण आतां ही PUCक तांकां आयतारा दीस दोतोन एक येवंक कश्ट, त्या खातीर तांकां शेनवारा सांजेर दोतोन दवरल्या. जाल्यारय ताचे तान चुकयतलीं साबार आसात. कित्याक म्हळ्यार तांकां इंट्रस्ट ना. ताचे बदलेक जर तर फिल्म दाखयलें जाल्यार तें इंट्रस्ट आसता आसलें, या दुसऱ्यो कोणी खंयच्योय काणयो सांगूं जाल्यार इंट्रस्ट आसता आसलें. आनी तशेंच तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत सांग पावलो आनी एक संगत सांगता, देवाचो शब्द गाजय, सुकाळीं आनी अकाळीं ह्या कामांत मग्न जा. सर सोंसणिकायेन तांकां बेश्टावन, तिदवून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. जें तिमोथीक बरयल्लें पत्र म्हाकाय तो सांगता, आज तुवें देवाचो शब्द गाजय, सुकाळीं आनी आकाळीं हर एका टायमार ह्या कामांत मग्न जाय तुवें. आनी सर सोंसणिकायेन तांकां बेश्टावन, तिदवून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय जाय. आनी पाद्राबान मस्त वटेन सांगचें, भुरग्यांक दोतोन खड्डायची. सकड भुरग्यांक वंदनेतान धरून PUC म्हणसरच्या भुरग्यांक खड्डायची. पूण थोडे फाटी ल्हाना भुरग्यांक जर तर दोतोन एक येना जाल्यार आवय बापायचें तें तांची चूक. कित्याक म्हळ्यार भुरग्यांक ती धरनात देखून. मागीर जर तर 10वेची PUCची येना जाल्यार त्या भुरग्यांचीच चूक. कित्याक म्हळ्यार तांकां हांकार चडला. आयच्या दिसा हांकार म्हणटा हांव, हांकार चडला. आवय बापायक आयकनात. पाद्राबान सांगलें, पाद्राबाच्या लेखाक आसूं दी म्हणटात. देखून आज आमकां देवाच्या उतराचो फळ काडूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तितल्याच एकाच कारणा खातीर. कित्याक म्हळ्यार तें देवाचें उतर आमी आयकूंक तयार ना, तें आमच्या मोतींत जिरोवंक तयार ना. जर तर आमी देवाचें उतर सोमा आयकलें जाल्यार, देवाचें उतर आमी सोमा समजून घेतलें जाल्यार, देवाच्या उतराक आमच्या जिणेंत आसरो दिलो जाल्यार ते दाळा आमी खंडीत फळ काडटले. हांव 30 वांट्यांनी, 60 वांट्यांनी, 100 वांट्यांनी. आनी तशें आमी देवाची भुरगीं म्हणलें दाखोवन दितलें हांव. देखून देवाचें उतर नाकर्न चलनाकात. देवाचें उतर आयका, खंय मेळटा जाल्यारय आयका आनी ताचे तावन फळ जोडूंक शिका आनी समजून खाण घेया. भुरग्यांक तुमच्या दोतोन एक झाडचें तुमी विसर नाकात. आनी भुरग्यांक दोतोन एक झाडां. तुमची भुरगीं 10वेंत आसूं दी, 9वेंत आसूं दी, PUCंत आसूं दी, त्या भुरग्यांक दोतोन एक झाडचें काम जावन आसा आवय बापायचें. जर तर ती दोतोन एक धाडना जाल्यार ती खंडी जावन देवा मुखार सुखीदार जातली. तांच्या भुरग्यांकय सुखीदार करतली, ती सुखीदार जातली. देखून दया करून आमी देवाच्या उतराक फळ काडचें, तें जिवीत आमचें खाण घेवचें प्रयत्न आमी करया.